गोंयच्या फोंड्या तालुक्यांतल्या कुंडय गांवांतली कड्डाची पुजा गोंयभरूच न्हय तर सोशल मिडियाक लागून आतां भारतभर संवसारभरूय फामाद जाल्या. पूण ह्या फामाद जावपाच्या फाटल्यान कांय प्रस्नूय उप्रासल्यात. ते म्हणल्यार कड्डाची पुजा जांची जाता ते राखणो काय कितें, तो गोसावी काय कितें, आनी ह्या सगळ्या प्रस्नाची जापो सोदूंक आयज आमी कुंडय गांवांत कुंडयकरच्या घराण्या कडेन उलयतलीं आनी घराण्यांतल्या भाटकारा कडेन उलोवन आमी खुबशी ह्या विशींची म्हायती आसा ती तुमचे मेरेन पावयतलीं. ह्या कड्डाच्या पुजे फाटल्यान सत्य कितें आसा, ताचे फाटली काणी कितें आसा ती आमी तुमचे मेरेन दवरतलीं. येयात तर मेळून पळोवया कुंडयची फामाद कड्डाची पुजा. आमी जी गोंयांत कुंडयची फामाद पुजा म्हणटात, कुंडयांची कड्डाची पुजा जातात, हय तेजे आमचे बरोबर भाटकार आसात, तांच्या घराण्याची पुजा जाता. भाटकारा तुमकां आमच्या चॅनलाचेर येवकार. ही कड्डाची पुजा म्हणल्यार कितें? कड्डाची पुजा म्हणजे पयलीं पासून ती हे आमचे पळय तुजे गोरवां राखणे ते करत हाडटाले आनी ती थंय पुजा करताले. तेन्ना ती थोडी प्रमाणान जाताली. आतां प्रत्येक जाण बसतात आनी मोठ्या प्रमाणान जाता. म्हणल्यार ही केन्ना अशी पुजा सुरू जाल्ली, खंयच्या शेंकड्यांत अशें आमी धरूं येता? ती खबर ना, बरी ओल्ड ती, आमी जावचे पयलीं. म्हणजे अदमाशे कितली वर्सां जालां आसतली ह्या कड्डाची पुजेक? 300-400 वर्सां. हय. आनी कित्याक करप अशी जाताली कड्डाची पुजा? ती सांगून घेतात ते कळ्ळें तुका अमकी भोगावळ करता म्हणून. आनी कोणाची जाता कड्डाची पुजा आसा ती? खंयच्या देवाक ओंपतात वा कोणाक येवप? चडशी सिद्ध देवाकूच. सिद्ध देवाकूच ओपून करतात. आनी तुमचेच घराणे हे पिळग्यान पिळगी आतां करीत आयल्यात? आमचेच घराणे म्हणजे कितें, आमी तेन्ना जावना, ही 300-350 वर्सांची गोष्ट. तो साधू संत अकस्मात आमच्या घरान भितर सरलो, कळ्ळें. आनी त्या रुमान गेलो तेन्ना आमचें घर इतलें व्हड ना, ल्हान आशिल्लें. आनी तेन्ना आमची एकूच बायल मनीस आशिल्ली, इतलें पॉप्युलेशन ना. तिका सांगूंक लागलो हांगा आपूण कितें करता देवाचें तें तुवें पळोवंक जायना. म्हणल्यार ते अट घाली. हय ते साधून तो भितर सरलो, तेणी सांग. हय म्हणटकीर ताणें तो भितर आमच्या रुमान चवट्यान फोन केलो ही कितें वयर रावली. तिका तें हें जावं लागलें, कुतूल जावं लागलें. आनी तिणें तें अशी पळय हें आशिल्ली तातूंतल्यान पळयलें, म्हणल्यार खिडकी अशी म्हणूं येता आमी अशें चावी घालता ते की होलातले ती तातूंतल्यान पळयलें तर सामको भितर हें जाला, मशाल पेटल्या. म्हणजे तिणें ताका तें दिसता कळ्ळें, पळयलें काय म्हणलें तुका सांगिल्लें कितें काय म्हणून. आनी तो राग आयलो ताका आनी तो उलोवन गेलो. आनी वता ताणें सांगलें कितें, आपूण हांगा गुप्त जाला, कांय भिवपाचें ना, तुमचें सगळ्यांचें कल्याण करतलो. पूण दर सोमारा हांगा तुमचो कुंडयकारालो नाल्ल फोडूंक जाय आनी तेला वाज लावंक जाय. ते अजून पासून चल्ला. म्हणजे दर सोमाराक हांगा कुंडयकाराची घराणे जे आसा ते नाल्ल फोडटात. बाकीचे मागीर, पूण पयलें प्रिफरन्स कुंडयकारा. म्हणजे तांच्या घराण्यान तो येवन गेलो म्हणून तुमच्या घराण्यान. आनी ही कड्डाची पुजा आसा ती कोण करता भाटकारा? सगळे करता गांवचे. म्हणजे आरत कोणें ओवाळप? आरत जोशान हो आतां अजिंक्य. हय म्हणजे ते तांणी ती आरत ओवाळप आसता. तर आमचे बरोबर आतां आसात अजिंक्य बाई आसात, ते कड्डाची पुजा आसात तो करपाचो मान आसा तो तांच्या घराण्या कडेन आसा. आनी आयज आमी ताचेच विशीं जाणून घेतली. अजिंक्य बाई, तुमी कितली वर्सां जाली आतां ही कड्डाची पुजा करता? कड्डाची पुजा ही
कोण सांगू शकना, कारण आताच्या काळान पळोवपाक वचत जाल्यार आमी 50 वर्सां तरी धरलीं. हय आतां तांची जी जिवाजी शेणवी कुंडेकर आसात, मोहन बाबा आसात, तांची 13वी पिळगी आसा. हा सो 50 वर्सां प्रमाणान धरली जाल्यार 600-700 वर्सां सहज जातात. हय त्या प्रमाणान आतांची, आनी आतां तांचो फुडें तांचो पूत आसा शांतेश, सो हय. ती 14वी पिळगी. हा सो आज मेरेन हें चलता. एक ती भावना देवा कडेन आपलें मन व्यक्त करपाची किंवा देव सांबाळटा, हम्म. त्या प्रमाणान ती करतात. प्रत्येक जाण आपापल्या परीन सेवा करतात. आतां गबे बांदपाची तो ताजे घराण्यांतल्यान सांबाळटा. पुरोहीत आशिल्ल्या कारणान आमकां म्हजे फॅमिलीचे जे आसा, बाबान केले, ताजे नंतर हांव, पयलीं आजो शेणजो करताले, तशेंच तांचे कुटुंबातले आतां जिवाजी शेणवी कुंडेकर ते येतात. हा म्हणजे आरत आसा ती तुमी दाखयतात. हय, जे कितें देवाचे आतां हरशी सुद्दां आतां धालो सुरू जाल्यो की धालांचो दीस सोडलो पयलो, हय. तो निमाणो दीस. हम्म. ह्या 2 दीस सोडले जाल्यार मदीं पुजा कोणाच्यो आंगून गेल्ली आसता. हा आंगून घेतिल्ली पुजा म्हणल्यार गब्याची पुजा बांदतात ते, आनी तांची फॅमिली जी आसा ती गब्या पुजा बांदतात. दिनेश म्हणून आसात, तांच्या फाटल्यान तांचे 3 पूत आसात, तेय हेल्प करतात. कुंडेकर कुटुंबातले म्हणटात. नॉट कुंडेकर, दे आर नायक फॅमिलीज. दे आर शेणवी कुंडेकर कुटुंबीय आणि वी आर जोशी कुटुंबीय. सो आमची फॅमिली ज्यो आसा तांचे बरोबर हांगा बाकीचेय कामां करपी आसात, तेय हँडल करता. आतां हे तण काही कुटुंबां आसात ती तांचे आजे पणजे हांगा सेवा करत आयिल्ली आसा. आतां गाडयांनी हाडटात, पयलीं तकलेर मारून हाडटाले. कोणी कितें सांगून जाता आनी करड हाडटा तुका, आपलें काम कर, हें कर. म्हणल्यार मुखेल म्हणल्यार ते करड, मेन करड, मेन करड. आणि तेजे वयल्यान तेका नांव पडलां कड्डाची पुजा. कड्डा पुजा. हय. आणि आतां ते मशालीन बीन तो उजो पेटोवप जाता, तेचो मान बीन आसता कोणाक, ती चुडेचो लायता पयलीं वयर देव एक लायता आनी मागीर ती सकयल हाडून सगळ्याक लायता. म्हणजे ती चूड पेटोवन ती थंय कड्डांक लावपाचो मान कोणाचो आसता? तशें कांय ना, कोणीय लायल्यार जाता, गांवांतलो कोणीय ती लावंक शकता. आनी बोट भितर आसता, पूण ताजी हें अशी वातां अजींक रावता, पूण कांयच जायना ताका, तो अशी भितर रावता. हय, पूण ताका कांयच कांयच जायना, जायना. पुराय ते उज्यान सगळे भगभगलेले आसता. सासाय आसा. हय, सिद्धपुरुषाची म्हणून येता आमी. हय, आतां आमकां तोंड दिसता पळय सगळे कडेन, तेजे आनी ह्या आमच्या सिद्धपुरुषाचे कितें संबंध संबंध असो की हो सिद्ध जो आसा, जरी मनुष्य रुपान आसलो, सिद्ध हो स्वताच्या तपान सिद्ध जाल्लो म्हणून तो सिद्ध. ताचे पर्टिक्युलर नांव कांयच खबर ना, आनी विशेष तो राखणदार न्ही. हय, कित्याक ती आमकां खूब कडेन राखणो म्हणून आयकूंक येता. आतां रक्षण करणाऱ्याक आमी आतां देवळान सांगणें सुद्दां करता आसतना देवळान राखण कर म्हणटात. राखण हाचो अर्थ रक्षण करता, पूण विशेष राखण हो शब्द देंवचाराक वता आनी तो देंवचार न्ही. आनी दुसरी गजाल, तशें पळोवपाक गेल्यार वेव्हारान आवय बापूय आमची राखण करता, रक्षण करता खंयच्याय बाबतीन. आमी तांकां राखण म्हणूंक शकना. एक संन्यासी सिद्ध पुरुष, आनी ताणें ज्या पद्दतीन आमचे बाबा ज्या ज्या स्थळान आमकां अडचण आयली, खंय भंय दिसलो, आमी बाबा उलो मारलो, पावलो, त्या पद्दतीची भावना मुख्या प्राण्यांच्या बद्दलूय आसा हांगा चड. जाणटेले म्हणटा की बाबा कुणयची गोरवां करमळीच्या तळ्यान, म्हणजे ती भोंवून भोंवून पयस पावताली. गोरवां खंयी पावली, हांगा सांगणें करून हांगची विभूत किंवा माती व्हरून जर त्या दाव्या कडेन दवरलें, एक गोरवां खंय आसा थंयच्यान तरी येताली, कोण आसा म्हणून खंय आसा म्हणून ते तरी सांगतालो, नाल्यार गेले म्हणून तरी कळटाली. म्हणजे इतलें ह्या देवाचें आसा. दुसरी गजाल, आतां इतकें तो सांबाळटा जाल्यार ताका आमी कितें अर्पण करूं शकता, वा तें ऋण म्हणूंक शकना आमी, पूण ते अर्पण कशें करतले, बाबा भावना व्यक्त कशें करतले. जाल्यार गोंयान उत्पन्न तांदूळ नॉर्मल, आनी घरदार सोडून सगळे लोक शेतान देंवतात, म्हणून गोंयान ह्या म्हयन्यान कार्यां जायना, पोट पयलीं. आनी तो अशें कितें आसा की स्त्रियांक थंय प्रवेश ना म्हणटात न्ही, कोणय जी पळय कड्डाची पुजा जाता, फक्त जेंट्स. स्त्रियांक म्हणजे कितें, एखादी पाळी आसता, वयर चडपाक बसटकार कसो जाता, आनी तो मागीर प्रसादाक दाखयता, कळ्ळें, त्या खातीर तांकां बंधन तें. आनी कितें जाता पुजेच्या भायर? पुजेच्या भायर आनी कड्डाचेच पुजेच्या कड्डाचेच पुजे, आनी त्यो धालो जाता सकयल. हय, पौश म्हयन्यान
म्हणजे या महिन्यात. हा आणि त्यांना ती कड्डापू झाली माझ्या दिवसात. म्हणजे ती तिने जावं बुधवार जायचा म्हणून तो बुधवार. हय म्हणजे तो तांचो दीस असो म्हणून येता आम्ही सिद्धाचो दीस. म्हणजे 11 दिवसाचे गड्यान करप ती 11 दीस. हय. आमी उदोळ आयकला तशें सिद्ध पुरुषाची कड्डाची पुजा जावची पयलीं हांगा ह्या गांवांत कुणय गांवांत आसा ती धालो सुरू जातात आनी आमच्या बरोबर आसात ती ह्या वर्साची माणकान की मी ह्या वर्सात पयलीं सुद्दां हय म्हणल्यार धालोचो आनी कड्डाच्या पुजेचो कितें संबंद आसा? धालो केले बघा थंय मागीर पुजा करपाक मेळना. पयलीं हांगसर पुजा हें करप आरती करप आनी मागीर थंय मागीर हें करप आरती करप. म्हणल्यार त्याच दिसा आयजूच म्हणल्यार कड्डाच्या पुजेच्या दिसा पयलीं धालोच्या मांडार पयलीं आरती मागीर तेंची आरती. ते पयलीं पासून पयलीं पिळगी जाली. हय आणि ही तुमची धालो आसा ती कितले दीस चलता? म्हणजे आमचे नवी प्रमाणे म्हणजे 5 दीस येता 9 दीस येता 11 दीस. म्हणजे ती कशी थारावप जाता? म्हणल्यार टायमींग ना 9 वाजता पळय देवळांक तेन्नाच थाराव तेन्ना ती सुरू जाता. हय 9 वाजता तेन्ना देवळांक आणि कितलेय दीस खेळो मागीर. म्हणटू ते दीस तुमकां ते धालो खेळच्यो पडटा. 5 दीस आसल्यार 5 दीस 11 दीस आसल्यार 11 दीस आनी 11 दिसान 21 दीस जाल्यार 21 दीस 21 दीस आसता. म्हणजे हेजे आयतार बुधवार मेळत तसो. म्हणजे धालोचो निमणो दीस आसा तो आयतार वा बुधवार आसूंक जाय आणि निमण्याच दिसा आसा ती कड्डाची पुजा पुजा. ही तुम्ही आता कितली वर्सां जाल्ली पळयतात काकी कड्डाची पुजा? आतां म्हाका लग्न जाल्यार जातली 40 वर्सां पूण त्यो पर्यंत सुद्दां तेजी पयलीं सुद्दां आसा. पयलींच्यान खूब पिळगी जाल्यो. हय आदी पासून काकी हो सिद्ध पुरुषाच्या मुखारूच तेची घुमटी आसा तेच्या मुखारूच मांड आशिल्लो. होच तेच्या मुखारूच आशिल्लो म्हणल्यार आमकां हांगच्यान सारको सिद्ध पुरुष दिसता. आतां खूब कडेन आतां सोशल मिडिया बीन येयल्ल्या कारणान हांगा चुकीचो संदेशूय वचप जाला. म्हणल्यार सिद्ध पुरुषाक कोण गोसावी म्हणटा कोण राखणदार म्हणटा तो खरो कितें? हरशी राखणदार न्ही तो खरो म्हटल्यार तो संत साधू बी तशे ऋषी मुनी बी तशे राखणदार नाही कळ्ळें. आतां तो कितें गांवचें कल्याण करता. कितें सांगलें केलें आपल्यालें हें काम करलें तें काम करलें आनी तुका करड दिता हें दिता तर तें हें करता. म्हणल्यार आंगवण बीन घेतात लोक. आंगवण भटाक सांगून आंगवण करपाक. म्हणल्यार करडाचीच आंगवण करतात. खूब जाण हें करता. थोड्यांच्यो गायो ना जाता हें ना जाता तेन्ना ते सांगून घेता आपल्याली गाय मेळची आनी तें कशें. म्हणल्यार हो राखणदार वा गोसावी बीन तसो कांय ना. तो एक सिद्ध पुरुष संत. आणि तुम्ही ती काणी सांगलेली ती तेकाच धरून सिद्ध पुरुष आणि तोच साधू येवन. कुणेकार फॅमिलीचे विशेष म्हणल्यार तो जेन्ना हांगा लुप्त जालो तेन्ना ताणें तांकां काही गजाल्यो सांगल्यो बाबा तूं अशी अशी सेवा आपली कर. आतां प्रत्येक सोमाराक तांच्या कुटुंबाचो नाल्ल फोडटात. बाकीच्यांचे नाल्ल आसता सोमारा हांगा नाल्ल फोडटात. खंयचोय म्हयनो आसूं फक्त कुणेकाराच्या घराण्याक सुतक आसपाक जायना. जाल्यार हांगा नाल्ल फोडना. जर तांच्या घराण्यान सुतक असलें जाल्यार ह्या स्थळान कोणालोच नाल्ल फोडना. जाचो फुटना म्हणजे कोणाचो ना. आणि एकदा नाल्ल फोडून सकयल देवले की आमी दुसऱ्याचो नाल्ल फोडपाक वयर वचना. आणि कड्डाच्या पुजेचो कितें प्रसाद बीन कितें आसता? पंचकादूच. आणि ती नाल्ल जे पळय थंय फोडटात तेजी करतात काय वेगळी करप जाता? वेगवेगळी. आमगेर सकयल वता आमी दिवप आसता मूळ पासून आनी गांवचे लोक हाडटा. म्हणजे सगळ्या घरांतल्यानी पंचकाद येता. थोडे थोडे सांगून घेता. पूण आमची परंपरा मूळ पासून निमाणे दिसा अमक्या नाल्लाची 25-50 नाल्लांची पंचकाद. ते कशे थारायल्ले वता? पयलीं पासून म्हणल्यार अंदू तुमची कितले नाल्लांची पंचकाद? 50. आज प्रसाद पंचखाद्य तो खरी कातलीच. गोंयान प्रत्येक कडेन शिन्नी ही आसाच. त्या प्रमाणान
हांगा मेन कातली आनी साखर कातली आनी साखर साखर मेन. हय पूण आयच्या दिसा पंचखाद्य ती सुद्धा ताच्या कुटुंबातली. हम्म. पूण आतां प्रत्येक जाण हाडटा आमी दाखयता हय कारण नैवेद्य कोणाचो नाकारूं नये. आनी ही घुमटी आसा तेची बांदावळ कशी कितें आसा? बांदावळ हें सगळें तुमी पळयतात तळकूच आसा हय. आनी हें ताणें स्वता निर्माण केल्लें आसा. ओके ताका आमच्या म्हळ्यार कोणाचो आमी man made न्ही मॅन तो. मेड काय ना. फक्त मॅन मेड हांगा तुमकां स्वप्नां दिसता पूण ती सुद्दां हांगा मान्य ना. हय कारण काही काला पयलीं आमी बाबा आजो सांगताले की हय. भाटकारान सुद्दां सांगला की पयलीं हांगा निसण लावन वयर चडटाले. म्हणजे पुजेच्या वेळार म्हणटात. हरशी सोमाराक हरशी सुद्दां सोमाराक, हा. निसण लावन वयर चडटाले. हय. पूण काही काळ बदललो शरिरूय काही साथ दिना म्हणटकी ही रॅलिंग्स केल्या पूण ती सुद्दां वयर तेकयल्ली ना. आं ही स्वप्नां सुद्दां उडयली आसा ना. ही स्वप्नां ओके. सुद्दां आसा ती थंय येना. हे तुमी आर्क पळयता आसतले सिद्धेश्वर प्रसन्न हय आर्क जीर्ण जाला ते रिपेरिंग करपाक सुद्दां देवाचो आशिर्वाद ना. हां हांगा सिमेंटाची खंयचीच गजाल मान्य ना. आनी आमी तुमकां आतां पुजा करतना पळयतात पळय हय. पुराय वटेन तुज्या सरभोंवतणी उजो आसता. हय. म्हणजे तुजी ती भावना कशी आसता? म्हजी कितें भावना आसता? काय हय. नसता म्हजे तकलेन विचार काय नसता हय. एम्प्टी मायंड आसता. मंत्र चालू आसता तोंडान जे आमी पाठशाळेन रावन हय. शिकतात आरती वेळार म्हणटात किंवा बाकीच्यो गजाल्यो ते चालू आसता. त्रास कसलोच जायना हय तो सांबाळटा. सारकें हय. ना धग ना उब मारेना ना धुंगराचो त्रास जायना कांयच त्रास जायना. तो आज मेरेन सगळें सांबाळत आयला. आतां आज कितें जालें म्हाका खबर ना पूण ना, ना. मोस्टली एक देवाचेर विश्वास आज मेरेन चल्ला. आमी म्हणटा हांव करता हांव कर आमी कांयच करिना हय. तो करून घेता. करून घेता. तर आयज आमी कुणय गांवांत जी कड्डाची पुजा जाता ती आमी तुमच्या मुखार दवरली. तशेंच कुणयकार कुटुंब आसा त्या घराण्या कडेन उलोवन आमी जे पळय ह्या कड्डा पुजेच्या बाबतीचे जे गैरसमज आशिल्ले ते आमी ह्या व्हिडिओंतल्यान पयस करपाचे प्रयत्न केलो. अशेच व्हिडिओज आनी नवे नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. तो मेरेन पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गॉड. The Voice for Goy.